मुखेल वळ भिवू नाका, ह्या फुडें तूं मनशाक धरतलोय. नियाळाक आदार. कोलकाताची सांत तेरेसा, जिचो आयज आमी उगडास करता, तिका आमी सेंट ऑफ द गटर्स म्हूण पाचारता. अनाथां, रस्त्यार पडलोल्या आनी गंभीर पिडेंत कोश्टवतल्या सवें तिणें जेजूक पळयलो आनी तांचो आपल्या हातांनी परामोस केलो. एक दीस ती एका बिझनसमॅना लागीं भीक मागूंक गेली, आपल्या गरिबा पासत, पूण तो तिच्या हातार थुकलो. माद्र तेरेसान म्हटलें, ही तिपी म्हाका. आतां दुसऱ्या हातार कितेंय म्हज्या गरिबांक घाल. तो मनीस सारकोच बदल्लो आनी तिका जायत्यो वस्तू आनी दुडवांचो आदार केलो आनी करीत आसा. पयल्या वाचपान भागिवंत पावलू सांगता, देवा मुखार ह्या संवसाराची जाणवाय एक पिशेपण. जाणार मनशाची चिंतना पोलकी म्हूण सर्वेस्पोर जाणो. शुभ वर्तमानान जेजू पेद्रूक सांगता, भिवू नाका, ह्या फुडें तूं मनशांक धरतलोय. माद्र तेरेसा आपल्या जिवितान शांतीन जियेली आनी सरभोंवती शांती विस्तारूंक वावुरली. हाकाच लागून तिका शांतीचो इनाम फावो जालो. ह्या संवसारांतली जाणवाय एक पिशेपण अशें तिणें लेखलें. तिणें मनशाची काळजां जिखून घेतलीं. तिणें धर्म, जात वो कात पळय नासतना आपल्या बरे करणेंतल्यान आनी वागणुकेंतल्यान जेजूक परगटलो. माद्र तेरेसान सुरू केल्लो बरो वावर रस्त्यार पडलोल्या सवें आयज तिच्यो माद्र्यो संवसारभर चालू दवरतात. म्हजो थाराव. म्हज्या ल्हान ल्हान बऱ्या करण्यां वरवीं गरजेवंताचे कश्ट ल्हवू करूंक वावुरतलीं.